हय रे वास येता न्हू वास येता आतां पळय त्यो माडयांक गेल्यार सामको बस्त करून वास येता आं आनी इतली लागीं आतां थंगा पळय ती माती आसा ती माती पळय सामकी आतां हुंवार येतरी तें उदक येता वयर यो पळय आतां पयलीं हुंवारेला कितलें येतालें उदक हांगा वयर वयर वयतालीं थंय अर्दका पावतालें उदक आतां हो प्लांट जालो जाल्यार कितें त्रास जातलो तुमकां हे न्हू प्लांट लागलो आवाज येता आमच्यान आयकोन न्हू तो आमच्या घरांत आतां तुमी म्हणटा हें जें तुमी कितें करपाक सुरू केल्या फाल्यां आमकां कशें रावचें पडटा काय ना आतां हो आवाज जो जाता तो आमच्यान तो आयकुपाक येना मागीर जेन्ना खूब पळय जेन्ना सुरू जातलो तेन्ना आमी कितें करपाचें कशें रावपाचें आमी पळय जाणटेलीं आनी आमी आतां वचपा सारकें दुसरे कडेन वचपा सारकें आमचें साधन कांय ना कितें येता तें बीन सांगलें तुमकां कोणी ना ना तशें कांयच आमकां कांयच सांगूंक ना हांगासर म्हाका तेकोन आसा हांगा पूण आवाज येता तेन्ना कोण कोण येता तांकां हांवें एकट्याक विचारलें कितें करता काय म्हणल्यार तेणें सांगलें आपूण पूल बांदता म्हणून हांगासर म्हणून हांवें मागीर दादूक सांगलें कितें करता तें पळय हांगासर म्हणून ताका इल्ले फावटी हांवें इंस्ट्रक्शन दिलें अशें अशें करता म्हणून आनी म्हाज्या भाटान वयर पोल घातला भितरल्यान येवन घातला पूण आमकां सांगूंक ना कित्याक लागून घातला इवन ते सर्वे करता तेन्ना आमकां सांगूंक जाय आसलें न्हू तेंच्यांनी तुमी तुमची पंचा बीन मेळ्ळें वचून मेळ्ळें वचून ताका सांगलें आमी अशें अशें केलां म्हणून तेणी पळोवया म्हणून सांगलें आमदाराक कितें सांगपाक सोदता तुमी आमदाराक आमी आतां हें कितें करता पळय तें येवन तेणें हांगासर सविस्तर पळोवचें आनी आमकां हांगासून वाचोवचें अशें आमी मागता तेजे कडेन कित्याक ही 4-5 घरां जीं आसा पळय ना ही सायडीची सगळे त्रास जातले वाडो भर ते लागना आमकां पावसाक ही म्हाजी धड आसा पळय न्हू तेका हांगा म्हाजे कडेन व्हिडिओ सुद्दां घरांत आमचे ते सायडीन सिलेक्ट करपाचें आमचे ते हें आसा थंय येता म्हणजे टॉयलेट आसा संडास आसा ते संडास ताका उदक येता दोनी न्हंयच्यानी हांगासर उदक लेवल एक लेवलाक येता आमी आमी मागीर बांदकाम जाता मागीर ते वयर घरा भितर सरतलें उदक ते आनी ह्या पावस पडलो म्हणटकीर व्हडल्यो व्हडल्यो हें येता आमचे जाता एका विचार आसा तेणे सुद्दां मारलेलो आसा व्हडले व्हडले म्हणजे सामके हे ते तुगे आनी उदकाचे ते लोटार वयर सरता घरान भितर सरता आमच्या गेल्या वर्सा आमी मारला कोणा सायडी कोणा तांकां तेणें कन्फर्म घेवप आमी बाबा तुगे जमनी कितें आहा आमगे तुमी येता बे काम करतात बाबा तुगे फातर खंय आसा तें कळों जाय न्हू तेणें हाडलें आमगे 60-70 वर्सां पयलीं आमगे व्हड नंबर नुस्तें धरतालें म्हाका बापायलें म्हगेलें तूं म्हणटा थंय माती फिलींग करता बाबा आमकां सांग तुगे फातर खंय आहा तुगे फातर खंय आनी तुमगे फातर अशें जावपा जाय न्हू तुमी येता बाय फोर्साचेर तुमी हें करता म्हणजे कितें आतां आमगे घर तेकोन आतां हें उदक फिलींग केल्यार पावसा उदक वयता खंय आमगे घर बुडटा ही आतां फोंड मारले कडेन आहा पूण म्हणटा आतां बंदारा म्हणटा बंदारा जावन आमकां फुडें आमकां कितें त्रास जातले तें आमकां येना आजुनी कोणेच आमकां तेजें हें दिवंक ना एक्सप्लेनेशन दिवंक ना आजुनी स्थानीक पंच बीन आसा तुमचे बरोबर हय स्थानीक आमी डेली पंचा वचून मेळत आसा अशें हेजें कितें हें करा म्हणून तोय आमचें वाटलें आहा म्हणटा आमी आतां आमदारा कडेन एक मागता की तेणी येवन हांगा पळोवचें आनी आमचेर कितें जाल्यार हें करचें आमकां सेव करचें हितूनच्यान नाल्यार फुडें आमकां भुरग्यांक हें ना हांगा अभ्यास बी करून रात दीस चालू आसता काम किती त्रास जाता हेजे सद्या आवाज येता मुसनेक चालू आसता तेजो आवाज येता रात दिसाचो सुभाष फळदेसाय साहेब बसून येवन गेलो तेणेंय पळयलें आमचें तो सकयल बसून गेलो कळटुवान सगळें पळयलें कळटुवान तेणें म्हणपा हो योग्य ना हो कळटुवान तेन्ना ह्या आमदारान आमकां हो न्याय दिवचो आनी तेणी प्रत्यक्ष येवन पळोवचें हांगसर आमी ताका रिक्वेस्ट करता कळटुवा की तेणी येवन पळोवचें आनी हो तात्काळ हो बंद करून उडोवचो तुमचे पिढे कितें मुखार डेंजरस आसा आतां आमगे भुरगीं शिकतात तांकां रातची न्हीद पडपा ना ह्या रातची पासून काम चालू जालें आतां 3 दीस जाले रातच्यान काम चालू जाता दीस रात चालू तूं घरा कडेन न्हिदपा सूख ना आनी फाल्यां सांगान ह्या भुरग्यांक कितें जायत म्हणून आमच्यान सांगपा नजो एक जवळ जवळ 11 म्हयने पयलीं हांव सांगत आसा की एक WRDन एक हांगा बॅरेज प्रपोज केल्ली आनी त्या वेळाचेर असो विशय जालो की आमी पंचायतीन ते कंडिशनल NOC दिल्ली प्रोवायडेड जे रिप्रेझेंटेशन आसा बाकीची ज्यो तुमकां NOC आहा त्यो तुमी घेया आनी काम स्टार्ट करा लोकांक विश्वासाक घेवन करा अशें म्हण आनी त्या वेळाचेर WRDन कांयच केलें ना आनी त्या वेळाचेर लोकांक मागीर अशें एक भ्रम पडलो की गांव बुडटलो अशें म्हणून कांय जाण एक समाज सुदारक मुखार सरले आनी गांव बुडटलो अशें म्हणून तेणी आवाज केलो तितून भितर ते कोणाक तेजे बंदारा बद्दल कांय इन्फॉर्मेशन नासल्या कारणान कितें जालें तेंकांय खरें दिसलें आनी त्या वेळाचेर एक अशें डिसिजन जालें आमचे ग्रामसभेक की तो प्रोजेक्ट बंद करया अशें म्हणून आनी आमी तो बंदूय बी केलो कित्याक विशय कसो आसा प्रोजेक्ट कितकी इम्पॉर्टंट आहा तो इम्पॉर्टंट ना इम्पॉर्टंट कितें आसा जी गांवचे सेंटिमेंट आहा की गांवचे जे विचार आसा किंवा गांवचे लोकांची जी सी आहा ती म्हाका इम्पॉर्टंट आहा म्हणून आमी तो बंद केलो हांवें मंथली मिटिंगेक घातलें की तो प्रोजेक्ट बंद करचो असो म्हणून एक्चुअली सांगपाक जाय जो प्रोजेक्ट आहा इज अ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा अंडर WRD जे चीफ मिनिस्टर किंवा तेंचे रेकमेंडेशनाचे आयले
आमचे पंचायती येयले म्हणटा आमी ते रिजोल्युशन गव्हर्मेंटा प्रोजेक्ट पास करचेच पडटा. सो ते कितें जालें प्रपोज आनी सेकंडेड आसतात, पूण प्रोजेक्ट खंयच्यान येयला थंयच्यान गव्हर्मेंटा कडच्यान येयला, हो एक विशय आहा. सो तेजे नंतर कितें जालें, जेन्ना प्रोजेक्ट हो जालो आमी बंद केलो आनी एक्झॅक्टली जवळ एक 8-10 म्हयन्या नंतर आतां एक अशें आवाज जालो की हांगसर खणपा लागले. आतां त्या वेळाचेर 2 सायटी सिलेक्ट केल्यो, एक चोगले पंप हावसा कडेन आनी एक मिराबागा, 2 सायट सिलेक्ट केल्यो. आनी ही जी सायट सिलेक्ट केल्या ती इन द हार्ट ऑफ द विलेज. आतां हे लोक जेन्ना आवाज जालो इमिडियटली म्हाजे फुडें रश करून येयले की अशें आसा म्हणपाक. हांवें म्हणलें तुमी एक रिटर्न एप्लिकेशन दिया, आमच्या डिपार्टमेंटाक धाडटा. आनी त्या वेळाचेर तेणी एक रिटर्न एप्लिकेशन दिलें. तेजे नंतर मागीर गांवांकूय तेणी हें केलें, सगळें केलें. आनी तेजे नंतर एक सगळे संमतीन जवळ आमची गांवाची एक 4 घरां सोडलीं जाल्यार सगळ्या घरांनी हे प्रपोजलाक ऑब्जेक्ट केल्लें आसा. आनी प्रपोजल आमकां हे पॉयंटाचेर नाका हें म्हणून सांगलें आसा. म्हणजे तेजे नंतर हें रिजोल्युशन तेणी जेन्ना हें लेटर पंचायती धाडलें, WRD धाडलें, इवन कन्सर्न जे बाकी वेगवेगळे डिपार्टमेंटांक सगळ्या तेणी आमी रितसर आमी कंप्लेन केली. आनी तेजे नंतर आमी हांगसर इन्स्पेक्शन केलें. हांव सरपंच येवन हांगसर इन्स्पेक्शन केलें कंप्लेनी आदाराचेर. इन्स्पेक्शन केल्या अशें दिसून येयलें की हेंचे कडेन कांय डॉक्युमेंट सबमीट करूं ना, कांय सबमीट ना. आनी आमी इमिडियटली तांकां लेटर केलें पंचायतीच्यान की स्टॉप नोटीस काडली आनी तुमी सांगलें की तुमचे जे डॉक्युमेंट्स आसा ते पंचायती प्रोड्यूस करा, आमी ते लोकां मदीं दाखयता आनी तेजे नंतर तुमी पयलीं काम बंद करा आनी मुखार आमी हें करया अशें म्हणून. सो तेजे नंतर तेवूय तेणी कांय केलें ना. तेजे नंतर आमी आमची जी फोर्टनायट मिटींग आहा थंय हें ऑब्जेक्शन प्लेस केलें भितर. थंय तेजे नंतर सेक्रेटरीन तांकां लेटर धाडलें WRD, थंय तरी कांय रिस्पॉन्स ना. तेजे नंतर आमी पुलीस स्टेशनाचेर इन्फॉर्म केलें आनी डेप्युटी कलेक्टराक इन्फॉर्म केलें अशें आसा म्हणून. सो तेजे नंतर डेप्युटी कलेक्टरान जॉयंट मिटींग घेतली आमचे जे WRD किंवा पुलीस PI आनी पंच आमचे सरपंच सगळ्यांनी जॉयंट मिटींग घेतली. आनी थंय रेकमेंड केलें की डेप्युटी कलेक्टर की ते जे पंचायतीन तुमकां डिमांड केलां की ते प्रेजेंटेशन लोकांक दाखया, लोकांक तुमगे डॉक्युमेंट्स दाखया, एक्झॅक्टली प्रोजेक्ट कितें आसा तो दाखया. आनी तेजे नंतर मीन टायम काम स्टार्ट करा. तेजे नंतर जे कितें लोकांक तुमी घेवन काम स्टार्ट करा अशें म्हणून डेप्युटी कलेक्टर आसा. आयज पंचायतीन आमी ताका स्टॉप नोटीस काडल्या, आमच्या सेक्रेटरीन ताका स्टॉप नोटीस काडल्या, डेप्युटी कलेक्टराक रेकमेंडेशन केलां. आनी इतकी आज हे WRD इतकी दादागिरी की आज एक दीस तूं तें काम बंद करनासतना हें काम चालू दवरतात. म्हणजे हितून कितें सांगपाक सोदता की तुमी खंयचे प्रोजेक्ट हाडटले आनी आमचे ठोपतले, आमकां एक्सप्लेन करा, आमकां दाखया. आज तुमचे सपोज जे काम आसा जाल्यार तुमी एक बोर्ड मारलें ना थंय बाबा तो कितके काम कितके अमावंटाचें किंवा कॉन्ट्रॅक्टर कोण हें कोण तें कोण कांयच एक्सप्लेन जशें जणू काय कितें तुमी गव्हर्मेंट जालें म्हणजे येतले आनी आमकां जायते करतले. गांवच्या लोकांक सेंटिमेंट ना, गांवच्या लोकांक कांयच सेना हांगसर. सो म्हाका खास करून निवेदन आसा की WRD कडेन इमिडियटली तुमी काम बंद करात, लोकांले इश्यूज आयकून घेयात आनी तेजे नंतर जे डिसिजन जातले तेजे डिसिजनाचेर जेन्ना आमचे आमदार आसतलो किंवा आमचे सरकार आसतलें ते डिसिजनाचेर आमी आसतले. पूण लोकांक विश्वासाक घेया आनी मेन टायम काम बंद करा अशें सगळ्यांनी संमती आहा. तुमी आमदार जो आसा डॉक्टर गणेश गोगोय हेजी कानार गजाल घातली तुमी? तेजे कानार घातलेली आसा आनी तेणी म्हाका पूर्ण विश्वास दिला. संजय सांगपाक लागलो की तुजे फाटल्यान आपूण आसा, तुमच्या गांवच्या लोकां फाटल्यान आसा, जे तुमकां जाय तेच जातले. पूण कांय कारणान ते आउट ऑफ स्टेशन आशिल्ले, येवपाक पावलो ना. पूण आयज सांजचे म्हाका तेणें आपयला. सो तेजे नंतर हो रितसर हांव जो विशय आहा तेगे कडेन मांडटलो आनी तेणें आमकां फूल कॉपरेट करता म्हणून सांगला. हेजे पयलीं नाना जो सुमित नायक आसलो ऑब्जेक्ट करतालो, हेजेर कितें स्टेटमेंट बी आसा? ते मनशाचेर म्हाका कांयच उलोवपाक एक्चुअली गरज ना. पूण आतां विचार म्हणून सांगता हांव की ओके ते इनिशियल स्टेजीर तेणें अशें आवाज केलो की गांव बुडटा, हें बुडटा, तें बुडटा, सगळें केलें आनी आमी तेजे बरोबर रावले, गांवचे आख्खे लोक रावले. पूण म्हाका ताका विचारपाक जाय जे सर्वे नंबर 26/8 जे प्लॉटाचे तुमी इलिगल एक्सट्रॅक्शन सेंड करताले ते प्लॉटाचेर दवरताले, आज हे प्लॉटाचेर हो बंदारा येता, हे प्लॉटाचेर ही बॅरेज येता, जाल्यार तेजी कितें से आसा हांगसर? तेणी कितें ऑब्जेक्ट केलें ना? जर सपोज ही इज वन ऑफ द लिगल एअर ऑफ द प्रॉपर्टी जाल्यार तेणी कितें ऑब्जेक्ट केलें? आज WRD त्या प्लॉटाचेर बांदता हें तेजी जी हें आसा, तेजी जी ऑथेंटिकिटी आसा किंवा तेजी जी हें आसा म्हणजे कितें प्रामाणीकपणां तें हांगा दिसून येता की हो प्रोजेक्ट तेजी संमतीन जाल्ला म्हणून. दुसरी गजाल हांव सांगता की जेन्ना आमी सगळे गांवां भोंवताले, हांव आशिल्लो बरोबर, आमी एके घरा कडेन गेले सिग्नेचर घेवपाक की आमकां बंदारा ह्या पॉयंटाचेर नाका अशें म्हणून. जाल्यार एके फॅमिलीन एक मेंबरान सायन मारना. म्हणजे हो कितें सांगूंक सोदता की आपूण एक सायडीच्यान अशें म्हणा म्हाजो खंय दोळे धापून दूद पिता ताका दिसता की कोणाक दिश्टी पडना म्हणून, तशी गो तेगे जाल्ली आसा. दुसरी गजाल तो तेगे प्रेस कॉन्फरन्स पळयला हांवें, तो म्हणटा हांगसर इलिगल मायनींग हें चिऱ्यांची हें चलता, बाकीची गजाल चलता. म्हाका एका विचारपाक जाय, तूं देवूळ बांदपाक जाय म्हणून, देवळां रिपेर करपाक जाय म्हणून एक्सटॉर्शन कोण करताले पयशांचे? आज तुमी सगळे ते चिरवालांचे पयशे घेतले, आज तुवें ते अकावंटाक घातले, तुवें ते बुकाचे लेजराचेर दाखयले, आज हे पयशे खंय आहा? सो खूब विशय आहा. तेजे भायर हें कितें आसा, हेणी इलिगलिटी PhD केल्ली आसा. वयर तेंचे कडेन आनी एक केस ऑर्डर जाल्ली आसा DMG कडच्यान, जवळ जवळ 32 लाख रुपया तांकां ऑलमोस्ट मोर दॅन दॅट तांकां फायन मारले आसा की इलिगल एक्सट्रॅक्शन जो मेटल स्टोन आहा
तेणी सांगचें ना म्हणून हांव तुका रितसर दुसरी प्रेस कॉन्फरन्साक पेपर घेवन दाखयता. म्हणजे आयज जे पळय उलयता पळय न्ही आरोप करता पंचायती अशें तशें पळय हांव हे वाठारांत 3दा निवडून येयल्लो आसा 12, 17 आनी 22 आनी लोकांचो पूर्ण विश्वास म्हाजे आहा. इतकोच विश्वास कित्याक आमी हांगा प्रामाणीकपणान काम करता आनी प्रत्येक वेळा जी आमची लीड आहा 12 जावं 17 जावं 22 प्रत्येक वेळा वाडलेलो आसा कित्याक हे लोकांचो विश्वास आहा. आयज तो आनीक विशयाचेर उलयतालो की हांवें हाका PWD NOC दिल्या आपल्या दिल्या खंयची दिल्या आमचे दुलबा नगर आनी कश्टीमळ एक गांव आसा थंय अजुनूय उदक मेळना आमी थंय टँकरीन उदक घालता. हांवें आमची परचेस प्रॉपर्टी विदावट एनी कॉम्पेन्सेशन हांवें NOC दिल्या कोणा दिल्या PWD दिल्या आमी WRD दिवना जे करून तांकां थंय उदक मेळचें म्हणून. आनी हो अशें हें करून दाखयता की संजय इतकी लटी बुडलेला आहा हें बुडलेला आहा. सावड्डे मतदारसंघाच्या मिराबाग वाठारांत जेन्ना WRDचो बंदारो येतालो आनी त्या टायमार हांगा व्हडलो गाजावाजा जालो आनी तो बंदारो खंय तरी कॉलेप्स जालो म्हळ्यार बंदारो कॅन्सल केल्लो गेलो. आनी त्या टायमार लोकांनी स्थानीक पंच जो आसा संजय नायक हेका टार्गेट केल्लो की संजय हो आसा तो खंय तरी कमिशन घेवन हांगा हो बंदारो हाडपाक सोदता आनी लोकांक कांय सांगना म्हण. पूण जेन्ना लोकांक सत्य परिस्थिती कळ्ळी तेन्ना लोकूय बीन संजया बरोबर परत एकदां रावले. आतां विशय आसा परत एकदां बंदारो सिस्टम किंवा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट जो म्हणटा आमी WRDचो परत एकदां सुरू जाल्लो आसा आनी आपले एकले जे जमीन मालकान आपल्या वैयक्तीक जागे दिल्लो आसा. पूण लोकांलो एकच डिमांड आसा की जो कितें येता जो कसलो प्रोजेक्ट येता तो लोकांक कित्याक पयलीं सांगना लोकांक तेजे खंय तरी हे झलक दाखोवपाक जाय बाबा हो प्रोजेक्ट कितें येता आनी कितें ना तो. आनीक लोकांनी बंदाऱ्या अपोज केलो ना पूण जें कितें चल्लेलें आसा ताका हें ऑब्जेक्शन हाडलां डेप्युटी कलेक्टर आसतलो किंवा WRD आसतले किंवा PWD किंवा बाकीचे सगळे डिपार्टमेंटान तेंच्या लेटर केल्ले आसा आनीक पंचायत थ्रू ते पावयले आसा की जो पर्यंत लोकांक हेजें हें सांगना जो पर्यंत लोकांक ह्या प्रोजेक्टाची म्हायती दिना तो पर्यंत हो प्रोजेक्ट तरी बंद करचो अशें तेंचें मत आसा. आनीक स्थानीक जो पंच आसा तेणी सांगला की आपल्याक CM आसतलो डॉक्टर प्रमोद सावंत WRD मिनिस्टर आसतलो सुभाष शिरोडकर सांगेचो आमदार आसतलो सुभाष फळदेसाय तसोच सावड्डेचो आमदार जो आसा डॉक्टर गणेश गांवकर हेजे आपल्या विश्वास आसा म्हणटा तो की तेणी खंय तरी ह्या लोकांचें सोल्युशन काडचें ह्या प्रोजेक्टाचेर रितसर म्हायती दिवची आनीक हो प्रोजेक्ट म्हायती दिले नंतर खंय तरी सुरू करचो लोकांक विश्वासान घेवचें. पूण जो पर्यंत ह्या प्रोजेक्टाची लोकांक खबर ना आपल्याक खबर ना तो पर्यंत हो प्रोजेक्ट तरी बंद दवरचो म्हण. पूण WRD हांगा मनमानी कारबार करता हे तितूंतल्यान दिसून येता. अनेक लोकांनी हेजे पयलीं ऑब्जेक्शन हाडले बंदाऱ्याक पूण आयज तेच लोक जे ऑब्जेक्शन हाडटाले ते खंय तरी सपोर्ट करता काय कितें अशेंय तेंच्या एकंदरीत भाशणा वयल्यान किंवा ज्या पद्दतीन मिडिया कडेन उलयला ह्या एकंदरीत तितूंतल्यान दिसून येता. म्हणटनी सरकारान किंवा जो गणेश गांवकर आसा हेणी ह्या हितून लक्ष दिवन लोकांक ही राहत दिवची आनी लोकांची जी बाजू आसा ती पयलीं आयकून घेवची. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावर्डे.